विक्टोरिया फर्नांडीस उर्फ मामी गोयची सगळ्या लोकांची मामी म्हणपाक काय हरकत ना। माजी मंत्री, माजी उपसभापती, माजी आमदार, 4 फावटी गोंय राज्याच्या विधानसभेत पावपी अशी म्हाका दिसता स्वकर्तृत्वाचेर निवडून येवपी गोंय राज्यात अशी पयलीच महिला आसतली जिणी स्वताच्या कर्तृत्वाचेर गोंय मुक्ती संग्रामांतल्यान पयलीं पासून कोंकणीच्या चळवळीत आसतले किंवा गोंय घटक राज्याच्या चळवळीत आसतले किंवा आमी म्हणटा की ओपिनियन पोलाच्या बाबतीत आसतले आपले स्वतंत्र अशें व्यक्तिमत्व महिलांक फुडें काडून ह्या गोंय राज्याक महिला नेतृत्वाच्या चळवळीत दिवपी मामी ही पयली महिला आसतली जिणी महिला नेतृत्व सुरवाती काळा पासून कशें आसचें हांव ताचे फुडें आयलें। आज मामी आमच्यात ना। आमी पयले फावटी हांव 2012च्या विधानसभेत निवडून आयलो तेच फावटी मामी विधानसभेत नासली। पण मामीच्या बद्दल पयलीं खूब आयकल्लें आनी विशेष करून गोंय राज्याचो विधिकार दिन म्हणजे लेजिस्लेचर डे जेन्ना आसतालो तेन्ना मामीक मेळप मुद्दामून जातालें। मामी खूब लागीं सरून म्हणजे म्हणटाले की तुमी नवे आमदार खूब शिकपाक जाय आनी आपल्याचार जो आसलो तो मामीन खूब मोठ्या प्रमाणात आमकांय दाखयलो। घडये ती काँग्रेसींतल्यान निवडून येयली आसत बट तिच्या खातीर आमी म्हणटाले की कितलेशेच लोक ही तिका पार्टी लागनाशिल्ली, कितलेशेच लोक हे तिका आपलेशें दिसताले आनी सदोदीत सगळ्या लोकांक म्हणजे तिणी नेतृत्व जें केलें तें सामान्यांतल्या सामान्य मनशाचें, गरीबांतल्या गरीब मनशाचें म्हणजे मिठागरा पासून ते एखाद्या कामगारा पर्यंत ह्या सगळ्या जाणांक नेतृत्व दिवपाचें काम जें आसा हें मामीन केलें आनी ताकाच लागून आमी पळयता की पयरच्यान गोंयांतल्या वेगवेगळ्या भागांतले वेगवेगळे लोक हे तिच्या खातीर आर्गां ओंपता। आमी म्हणटा तिच्या आत्म्याक शांती लाभूं हे सगळे जाण मागता। गोंयांतले बऱ्यापैकी महिला नेतृत्व आमी आयज गमयल्लें आसा। म्हाका दिसता तेंच्या पासून गोंयांतल्या कितल्याशाच महिलांनी प्रेरणा घेय सारकें प्रेरणा दी सारकें कार्य जें आसा हें मामीच्या हातांतल्यान जालां। तांच्या सदांच तांकां दिसतालें की महिलांनी फुडें येवचें, वेगवेगळें काम करचें आनी ह्या मतदारसंघांतली पुराय गोंयांतल्या वेगवेगळ्या भागांतल्या महिलांक फुडें हाडपाचें काम केलें। तांची प्रेरणा इतर महिलांनी घेवचें म्हाका दिसता तांच्या आत्म्याक शांती लाभूं गोंय राज्य सरकारच्या वतीन आमी तांकांय स्टेट हॉनर दिवपाचो हांगासर दिलो आनी खरोखरूच आमी एखाद्या आमची महिला नेते आयज आमच्या केल्ले आसा। हांव राज्याच्या वतीन दुख्ख व्यक्त करता, तांच्या फॅमिलीच्या दुख्खात आमी सहभागी आसा। देव बरें।